सुरवातेक आमी गीत घेवया A5. Burkja buktin somlia gayon korun yeta viswas sorun yeta Bapa mukar yeta atmya sotan Bapa बसूं घेता तुका आत्म्या सोदान बापा बसूं घेता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या देवा बापाची कृपा ताचो मोग आणि ताची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयज दोनी मिसां आमी आर्गांची मिसां भेटयतले जावन आसात मॅक्सन फ्रांसीस डी सिल्वा ओल्ड गोंयचो आनी दुसरो कॉस्तांसू आनी समिरा फेर्नांडीस कोल्लेची. देवान दिल्ल्या देण्यां खातीर सायबींच्या हातांतल्या देण्यां गेल्या खातीर तांच्या बराबर आमी देवाक दिनवासूया आनी आमी आमच्या जिवितांत दिनवाशीक काळजान देवा म्हाका एकामेका सोबेन जिवंक वावरुया आनीक हे भाशेन जिवच्याक ही मिसाची भेटेक आमी आतां तयार जावया. अपूर्बाईच्या भावा भयणानो, देवान औरंगाबादान एका दादल्याक आनी एके बायलेक आपले नीज गोवाय जावंक एक केल्यान. जशें जेजू मुस्तक आनी आमी ताचे सांदे एक गुडाट कोड जाता तशें गो बायल लोक संस्कारा वरवीं एक जाता. ताच्या एकवटा वरवीं आमची पवित्र सभा तीर जाता, वाडटा आनी अशें देवाची येवजण फुडें वेता. लग्नाच्या संस्कारान एकामेकाक दिल्ली कबलातीक विस्वाशी रावून ती पोरपणी सोमयाचे गोवाय जातात. हीच कल्पना मनान दवरून आयच्या नव्यानाचो विशय गो बायलांनो तुमी म्हजे गोवाय. तर लोक जालेल्यांनी आपले काजारी जिवितान मोगा समजिकाये आनी त्यागी जिविता उदेशी जेजूक गोवाय दिवंक बापाची कृपा ह्या मिसा भेटेन मागुया. वय गो बायल आमच्या कुटुंबी जिवितांत आमच्या समाजी जिवितांत कितली म्हत्वाची व्हरती आनी गो बायल जावन जिवच्याक आमकां देवाच्या शिकवणेची देवाच्या पवित्र आत्म्यांची गरज. मनान रेस्पेक्टाचो गो बायल जावंक आनी भाशेन हे संवसारांत जेजूच्या राजाचे गोवाय जावंक तांचे पासो ते मिसांतल्यान आमी मागुया. गोपण आनी बायलपण एक देवाचें देणें, एक व्हडपण देवाचे उजणे प्रमाणे रचिल्ले आनीक एका दादल्यान आनी एका वस्तुरेन आपकुशेन आपणायलेले आनी ह्या आपणावणी देवान संस्कारली. ही संस्कारणी सदांच विश्वासपणान जिवंक तांच्या पासत मागुया आनीक आमी असल्या विस्वासीपणान देवा एकामेका सोबेन जिवंक वयर खाला जाता चुकता कावती जावन देवाचे एकामेकाचे बोगसणे मागुया. सासणीक येवजणेन बापा सुरवय तुवें रोसलां, तुवें तें बरें पळयलां. सुम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तुजे सास्तीक जाणवायेन दादल्याक वस्तुरेक तुवें रोसलोय आनी तुजी येवजण तांचे वरवीं शार्ती पावोवंक तांकां तुवें मोगाचें देणें दिलें. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर.
गोवन भायल जावचे एकदेणे देवाचे उपुरबाईन लग्ना दिसा तें घेतुल्लें तें सांबाळूंक आनी तिरायेन तें जिवंक चुकलेल्या खातीर सुमिया काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोर सोपून दिणी तुजे तान उपसोतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भक्ती चोडोय. अशें आमकां तूं दिताय तीं सगलीं बरीं देणी पोसून वाडोय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. हें आमी मागता हांव पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता उदशी. तोरचे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजो चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. देवान म्हणलें, आमच्या रुपणेचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशांक रोचुया. सोमदिरांतल्यान मासलांची, अंतरावेली सुकण्याची, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळे रानवट जानवराचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवानाचेर तो दोनीपण चलून. देवान आपल्या सारक्याचो मनशांक रोचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रोचलो. दादलो आनी बायल तांकां रोचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्यान मासल्यांची, अंतरावेली सुकण्याची आनी प्रितुमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचे दोनीपण चलयात. देवान म्हणलें, पळयात, आखे प्रितुमे वयले बी आसती सर्व झाडां आनी बी आसलेले फळां दीत सोर रूख तुमच्या जीवन पोसणांक हांव तुमकां दिता. आनी सगळे रानवट जानवरांक, अंतरावेली सुकण्याक आनी जमनी वेल्यांत सोपटून भोंवते जिवानांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दिता. आनी तशें जालें. आपणे केल्ले ते सगळे देवान पळयले आनी खरेंच ते सगळे बरे आसले. सांज आनी सकाळ जाली हो सवो दीस. हे परी अंतराल आनी पृथ्वी आनी तांचेर मांडलेल्यो सगल्यो वस्तू रोचून तयार जाल्यो. आपूण करतलो तें काम देवान 7व्या दिसा सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विसोब घेतलो. देवाचे उतोरे. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितले वर्ते नांव तुजें म्हणया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितले वर्ते नांव तुजें. मळब तुज्या हातांचें काम हांव पळय जाल्यार. तुवें थंय लायले चंद्रा नखेत्रां नदर घाली जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदामाचो पूत कोण. तुवें ताची पोरवा करच्याक. जबाब, सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांशी प्रितुमीचेर कितले वर्ते नांव तुजें. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो दोखला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेरजाचो मुकूट तुज्या माथ्यार घालाय. तुज्या हातांची रोचनाचेर ताका अधिकार दिला. ताच्या
पांया तोळा दवरलाय. जबाब: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांचे प्रितुमीचेर कितले व्हरते नांव तुजें. मेंढरां गोरवां रानांतली सावजाण पर्यान, हेणे तेणे उपटोली वाऱ्यावेली सुकणीं आनी उदकान फिरतोली दोर्यांतली मासली, सोगलेंच ताचे आदी केलाय. जबाब: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांचे प्रितुमीचेर कितले व्हरते नांव तुजें. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. मोहिमा तुका सर्वेस्परा, आमच्या कुळजोवांचे देवा. स्वर्गार पृथ्वेर आसा तितले तुजेच सायबा. मोहिमा तुका. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजेव जेजूशी आयले आनी ताका कोसाक लावूंक ताणें विचारलें, कसल्याय कारणाक लागून घोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येता. ताणें असो जबाब दिलो, अरोमाकतान रोसनारान ताका दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणलें, ह्या पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो, आपले पत्नीक एकठांवतलो आनी तीं दोगांय एक जातलीं. अशें तुमी वाचूंक बी ना. म्हणटच तीं आतां दोगां न्हय पूण एकूच. देखून जें देवान जोडलां तें मनशान दोशी करूं नये. ताणें ताका विचारलें, तो लग्न मोडणेचें पोट दिवन मोइजेसान बायलेक सोडूंक लायलां तें कितें. ताणें जबाब दिलो, तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याचे. देखून मोइजेसान तुमच्या पत्नीक सोडून दिवंक तुमकां रोजा दिली, पूण अरोबाक तान अशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपली पतीन आपणाक अविस्वासी जाल्या उपरांत जाल्या म्हूण न्हय पूण दुसऱ्या कसल्या कारणाक लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तो परदुवार करता. शिसांनी ताका म्हणलें, बायले थंय घोवाची गोत अशी जाल्यार लग्नूच जायना जाल्यार अदीक बरें. ताणें ताका अशी जाप दिली, हें उतर मारून घेवंक सगळ्यां कडेन जायना. बगोर हें देव देणें मेळ्ळां तांच्यानूच जाता. आवयच्या कुसव्यांतान इजडे जल्मल्ले आसात आनी मनशांनी केल्ले इजडे आसात आनी सुर्गींच्या राजाक लागून आपणाकूच इजडे करून घेवपी आसात. मानून घेवंक जाता ताणें हें मानून घेवचें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. भयणी भावांनो, आमी सगळीं सोतमंतांव जाणां देव आमचो रोसणार आनीक आपले सात्वीक आनी सासनीक जाणवायेन देवान सोर प्रितूम रोसल्या. कांय बरें आमी पयल्या वाचपांतल्यान देवाची रोसणेची इतिहास आमी आयकला. आनी सगळें ताणें रोसल्या उपरांत ताणें दादल्याक आनी वस्तुरेक रोसली. आनी दादल्याक वस्तुरेक रोसच्या आदीं देव बाप
आपल्या पुता सांगातान पवित्र आत्मे वरवीं तेणी त्रियेक मन एक केले आनी हे भाशेन आपल्या सारकेली देवान दादल्याक आनी वस्तुरीक केले आनी सगळ्या रोशना मदें दादलो वस्तुरी ताची भोव उपुरबायेची रोशना आनी रोसल्या उपरांत वो रोसच्या आदीं तिका आनी ताका थोडे गूण दिले. आपली रोशना सदांच सर्वता फुडें व्हरूंक दादल्या वस्तुरे वरवीं देव आपले रोशना फुडें व्हरता. म्हणटूच दादलो आनी वस्तुरी जावन आसा देवाचे सांगाती. दे आर co-workers, collaborators in continuing his good creation. म्हणटूच एक दादलो वस्तुरी जावपाक वेळ वेता. धाकटूर बाबुली आसा, बाबुलो जाता, तरणाटो जाता, वाडटा आनी मागीर देवान आपल्याक कित्याक रोसला तो विचार करता आनी विचार केल्या उपरांत जाणो जाल्या उपरांत देवाचे येवजणेक फुडें पावल मारूंक तो आपले सांगातीन ओ सांगाता सोदता. अशें तुमकां तोरणे प्रेयर घडटा न्ही. खंयचें बरें चेडूं म्हाका मानतलें तें सोदूंक दोळ्यांक तेल घालून भोंवताय न्ही. ना रे जालो नको काजार नको. तरणाटे आहा ते आनी तरणाटीन तशींच हांगा थिंगा भोंवतात न्ही. म्हाका खंयचो बरो आसतलो म्हाका मेवतलो अशें आमच्या स्वयंबानूच असली आवडी घातल्या आसा न्ही. एवरी यंगस्टर हॅज दॅट डिझायर. देवान दिलेलो तो आनी हे भाशेन आपलो सांगातीन वो सांगाती तो सोदता. बारीक चिंता कसलें तें खबर काडटा आनी तो ओ तें म्हाका काडटले वील मॅच विथ इच अदर देन मागीर आपले पावल मारता. आनीक हें पावल बेश्टेच मारिना. व्हडलो दीस तो एका दादल्या आनी वस्तुरीच्या जिवितान. ह्या पावलांतल्यान कितें जाता दोगांनूय एक जाता. आमी म्हणटा देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो तेग जावन एक देव. लग्नाच्या संस्कारांत वस त्रियेक गूट आमी संस्कारून घेता. दादलो आनी वस्तुरी देवाच्या एकवटान भितर सरून हो त्रियेक गूट घडटा. एकाच मनाची, एकाच काळजाची, एकाच कुडीची जावन हो मनाचो काळजाचो कुडीचो एकवट एकठांयता दादल्याक आनी वस्तुरेक आनी बापाच्या कृपेन हो एकवट पवित्र दिसा संस्कारता. देखूनच कितल्या व्हडल्या दबाज्यान आमी लग्नाचो दीस पाळटाव न्ही. कितले लाख मोडटा आनी आतां कोवीड जावन हें काजार लग्नाचो दीस पाळूंक जायना म्हूण आस्कार सुस्कार सोडटा. आतां कोणाक आपयतलो हांव, कोणाक म्हूण आपयतलो बो थोडे दूख भोगता न्ही. म्हणटूच म्हत्व ह्या दादल्याचे वस्तुरेचें देवाची उजोणे प्रमाणे व्हरतें. आनी दर एक तरणाटेन दादलो वस्तुरी आपल्या जिविताचें पावल मारून असल्या मनान दोगां तीं एक जावंक बापाच्या एकवटांत हो त्रियेक गूट जिवंक हो संस्कार करता. म्हणटूच मोलाय गिरेस्तकाय दादल्याची वस्तुरी ह्या लग्नाच्या संस्कारांत चड मोलाची आनी व्हडती. आनी असल्या व्हडतेपणाच्या मोगाच्या मनाच्या काळजाच्या संबंदांत कुडीच्या एकवटान देवाच्या आशिर्वादान दादल्याक वस्तुरेक एक देणें मेवता भुरग्याचें. आनी भुरग्याचें देणें मेवल्या उपरांत तिका आनी एक टायटल मेवता. कसलो रे तो
Dada आणि Mama. Are you proud to be mom and dad? Are you? हे देवाचे देणे, देवाचे आशीर्वादान घेतलेले आणि हे देणे ह्या लग्नाच्या संस्कारान देव संस्कारता. आणि संस्कारीन जिवच्याक आमकां देवाच्या आदाराची गरज. कित्याक आमी एका वरदान देवान बोलान बोलयलीं देवाची भुरगीं, दुसऱ्या वरदान आमी वचकोत. आनी जेजू आयज खोरायेन सांगता, तुमच्या वांकड्या वादीक लागून जायते पावटी घोव बायलेक सोडटा आनी बायल घोवाक सोडटा. आनी हे भाशेन हो सुमून जियेल्लो इबाडटा. आनी जायते पावटी आमी पळयता घोव बायल दोशी जालेलीं तांच्या जिवितान केन्नाच शांती आसना, मनाची काळजा शांती आसना. गोवन तें तांच्या मनांत येता. कित्याक घोवान वो बायलेक चूक केली जाल्यार देवान बोगसूंक जाय ते भाशेन बोगसूचें पडटा. आनी जेन्ना घोव बायलेक बोगशिना आनी बायल घोवाक बोगशिना तेन्ना हो वेगळोसार येता. आनी वेगळोसार आसलो म्हणटोच मान आपलें मन कुसयता, आपलें काळीज मोवाळांतल्यान धारून करता आनी भाशेन वागणूक एकामेका सवें अदीक दुस्मानकायेची जाता. हें करच्याक, हें जायना जावच्याक देवान आमकां आपल्या सारक्याचें करून हें मोगाचें काळीज दिलां. आनी देव मोगाचें काळीज कितलें बोगसोळेचें काळीज. आमी जनवरां मोग करतात पूण बोगसोणें दिनात. दांताक दांत, वोंटाक वोंट, ओंटाक वोंट. हें जनवारी होयना. मनीस आपल्याक जाय जाल्यार दिता, ना जाल्यार दिना. कित्याक देवान ताका सोत्या दिल्या. पूण देव सदांच बोगशिता. देव आमचो बोगसून मोग करता. केन्ना तुका देवान बोगशिनासतना दवरलां गो बाय? गेट लॉस म्हणलां. आमी कितले पावटी आमच्या घोवाक बायल गेट लॉस, हाव मेनी टायम्स आय टेल यू अशें म्हणून डाव करिना ना. कित्याक अशें करूंक पावता? कित्याक आमच्या काळजांत देवाच्या बोगसोण्याचो मोग खोल रिगूंक ना. देवाचे भाशेन बोगशिता तो देवालो जाता. आनीक हांव सदांच म्हणटा, एक तरणाटो तरणाटेक when he is a lover, when you call yourself a lover, when you know to love and you know to forgive. And if you don't learn to forgive, you are not a lover. You not become a lover. Not fit for marriage, not fit to become a priest or nana. सो देव आमकां जायतीं वर्सां दिता असल्या देवाच्या मोगाची जावं. आनी असल्या मोगाची जाल्या उपरांतूच ताची येवजून लग्नाच्या संस्कारांत वो पाद्रीपणाच्या संस्कारांत आपणावंक आनी ताचे सारकेली जावन ह्या संवसारान ताचे कोवक जावं. हें काम बाबा म्हणिनो सोंपें जड वस्कोताय आमची आसा. पूण वस्कोता चोर देवाची काकूट आसा, देवाचें बोगसोणें आसा. तर आयज घोव बायलाचें आमी मानता आसतना ताणें दिल्ली जबाबदारी सदांच देवाची कृपेन सांबाळूंक, तिच्या बळान जेन्ना वयर खाला जाता तें बोगसून दिवंक आनी भाशेन घोव बायलांनी आपलो मान सांबाळ्ळो. आनी भाशेन मानान एकामेका सवें जिवंक. आयज घडयेक आमी असल्या मानान
जियेना कित्याक आमी आयज उलयता वी आर इक्वल्स. Ladies saying to the gents, we are equals. Why? Are you equal to your husband? Yeah? Are you equal to your wife? Sorry, you are not got married. Are you equal to wife? No. You are liars. तुम्ही तुमकांच फटयतात. काजार जाता तेन्ना देवान कितें म्हणलेलें? We are no longer two, but we are one. Do you believe? Or equals? आनी काजार जाता तेन्ना तुमी मोटराच्या फाटल्यान कितें घातलेलें? शेंपडी घातलेली एक कितें म्हूण? मोटरांच्या फुडल्या वी जस्ट मॅरीड आनी बिहायंड कितें घालतात रे? वी टू आर वन. वी टू आर इक्वल्स. मन आमचें बुदोवया, नवसुरया आनी लग्नाच्या संस्कारान देवान एकठांय केलां तें सदांच मनाच्या काळजाच्या संबंदान तें सांबाळूंक देव कृपा घोव बायलांक हे मिसांतल्यान मागुया. आतां उबी रावन थोडी आमची प्रार्थना हे घोव बायलां पासत आनी आमचे पासत देवा मुखार खालतिकायेन दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी लग्न संस्कार घेवंक तयार जातल्यांक पवित्र सोबेचे शिकवणे प्रमाणे मोगाचो आनी विस्वाशीपणाचो कुटुंब बांदूंक आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. घोव बायलेन एकामेकाक आसात तशी मांडून घेवन सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन एकामेकाक विस्वाशी रावूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. घोव बायलेच्या जिवितान दुबाव भितर सरोन वादोल मोडाव उपरासतात तेन्ना जेजूचेर तीरगोट बावाट दवरूंक आनी एकामेकाक विस्वाशी रावूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या बावतिजमा वरवीं दर एका क्रिस्ती भाव भयणीक जेजूक गवाय दिवंक जबाबदारी आसा. जंय आमी आसां भोंवतां आनी वावर कोत्तां थंय आमी जेजूचे उर्बेवून गवाय जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा तुज्या बोलेपणान तुज्या सारक्याची तुवें आमकां रोसली. तुजी सासरीक येवजण फुडें व्हरूंक दादल्या कानोस्तोरेक तुवें रोसली आनी लोक संस्कारान तांकां तुवें घोव बायलां केली. एका मनाची, एका काळजाची, एकाच एकवटाची. हो गूट लोक संस्काराचो सुबापणी जिवच्याक तांचे पासर आनी आमचे पासर दवरली मागणी तूं बरेपणान आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया C43.
चिरून द्या सोवेश आमची काळजां दवरता सकाळी दोसोराम गेले जेसू तुका भेटयता जेसू तुका भेटयता उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या आगेर राखता कुर्साची तुजी मोरी जेसू मनशां तारुणा कुर्साची तुजी मोरी जेसू मनशां तारुणा. बाबानो आनी भयणीनो, ही आमची भेट आमच्या सुर्गींच्या देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. जिव्या देवा पवित्र बापा, तुझ्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सुपनायेन आमकां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. होय अशें आमी करूंक फावो. बोगाळ बापा, आमी तुका आर्गां तुजो आनी एकामेकाचो मोग करूंक तुवें आमकां रोसल्याय. तुवें आमकां एकामेकाक पळोवंक कांय बरे दोळे दिल्याय. एकामेका लागीं उलोवंक जीब आनी कान दिल्याय. हे पुरी आमी सगळीं इश्ट जावन सांगाती जावन जिविताची सुखान आनी दुखांत वांटलेलीं जाता. देखून तुका वळखून तुजो मोग करतात तांच्या सांगाता सगळ्या काळजान तुजो उपकार मानून घेता आनी तुज्या सोद दुतां भोगतां सांगाती निरोतरी एका स्थळ्यान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Babaranso sorves for tu. Sorgani sonsar bolja tuja vojbova, Utsargi tuka sojsu. Sorves for acina vieta taka soj, Utsargi tuka sojsu. ओय बापा, खरोच तूं पवित्र. आमचे थाय आनी सगळ्या मनशां थाय तूं भोव मोगाळ. देखून आमी तुका आर्गां दिता. भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वसता. तुज्या सांगाता स्वर्गार सासनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली. तुवें पावूंक ताणें आमकां वाट दाखयली, वाट ती मोगाच्या जिविताची. ताचेच वाटेन आमच्या आदीन तो स्वर्गार गेलो. देखून बापा, आमी हाडल्या देण्याचेर ह्या उण्या सणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमचे पोसत मोरूंक बेचे आली राती तिजो आपल्या आशिसा सांगाती निमाणें पावटी जेवण केलें. ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो.
तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुरची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्यान सस्रीक कोराराचें रगत, पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासात करात. बापा, तुजे मुखार आमी हांगा आसा, अजून आमचे सुरणे पासत केलां तें सगलें आमी मनांत धाडटा. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातान घालां, तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मोगान आमी उगडास करता. सुर्गींच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता बरोबर आमकांय तुजी बेगीन घे म्हूण आमी मागता. ताणें कुशे मनान आमचे पासत मरण सुचलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय, देखून तुका आमी दिन वासून म्हणटा. बापा, तूं इतलो बरो देखून आमी तुका वाकणटा. म्हणुया, बापा, तूं इतलो बरो देखून आमी तुका वाकणटा. बापा, जेजू आयच्या बराबरच्यो मोहिमेंत आसा आनी आमच्या सांगाता आंगात तो आसा, देखून तुका आमी दिन वासून म्हणटा. बापा, तूं इतलो बरो देखून आमी तुका वाकणटा. एक दीस जेजू परजोरान परत येतलो तेन्ना तुज्या राज्यांत आनीक कोस आसचें ना, रडणें आसचें ना, खंतूय आसची ना, देखून तुका आमी दिन वासून म्हणटा. बो मोगाळ बापा, ह्या वेदेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोसान बरोवंक तुवें आमकां आपयल्याय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां घोटाय दी. सर्वेस्परा आमच्या बापा, फ्रांसीस आमचो भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोमळी बापा आनी हेरां समेस दर अध्यक्षांची दया कर. मनशां मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू वरी फावुरतात तांकां तुजो आदार दी. आंकवार मरिये देवाचे माये आनी समेस भोगतां जेजू सांगाता तुज्या गोपान सासणांक जियोंक आमकां सगल्यांक वर म्हूण आमी मागता. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक खो आनी बायल देवाची येवजण कालतिकायेन मानून घेतली. बापाची येवजण शार्ती पावूंक हें देवाचें देव आपोवणें सदांच एका मनाची, सदांच एकाच काळजाची आनी असल्या देवाच्या मोगाचे एकवटान जिवचें आनी हो लोक सुस्कार पवित्रायेन आपल्या जिवितान जिवंक देवान वाखणचें हें ताका देणें मागून बापाक उलो करुया. म्हणून आमचे बापा स्वर्गींच्या, जें नांव पवित्र जावं, जें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो घरास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिताव तशें आमची पातकां मगोस आनी आमकां तारणेन पळोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडरा चेड्याक आमी सगळीं बरवाशान वतरेकता तर आमकां सुदारकाक लुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय दुनिया येजू क्रिस्ता आमकां तुज्या शिस्तांक तुवें म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी खुशी प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जेताय राजुलयताय ससण्यांच्या ससण्यांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक जेजूची खुशालकायेन शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं नये असल्या मोगान लग्न संस्कारान घोव बायलांक सांबाळटलो आनी तिरायतलो जेजू ताका आम घेता ती सुभागी सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरूच म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या कालचांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या कालचांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूं म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन आमी गीत घेवया D27 म्हज्या देवा तूं सोर बरो रोचनार मोसो दोनी कोरो सगळ्या काळसो निस्मोग तुसो हांवें सदांच कोरो फावो देवा तुज्या मोगाक लागता काळीस
प्रार्थया प्रितीच्या बापा सुर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय मोग वाडोवंक दिल्ल्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता शपुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पुरदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करूं. आमेन. वचूया. We no longer two, but we are one, not equals. हें सोत जेजू आमकां गो बायलांक दिता तेच विश्वासपणान सदांच जिवच्याक तुज्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया T23. माहिका कोतीन बोलोले रांगी स्वर्गा संसाराचे सदांच आमच्या मोगाला सोले सांडून कामाई मोगाचे गे आमकां तुज्या